गोंय सरकारच्या टॅनंट व्हेरिफिकेशन बील पास जाल्या उपरांत आमच्या पुलिसांनी खूब मोठ्या प्रमाणात टॅनंट व्हेरिफिकेशन सुरवात केलां. आयज खरें म्हणजे 10 तारीख ही लास्ट डेट दिल्ली आमी टॅनंट व्हेरिफिकेशन करचें म्हणून. ह्या टॅनंट व्हेरिफिकेशनाक धरून जेंच्यांनी आजुनूय करूंक ना ते विलिंगली येवन करचें आनी विलिंगली जर येवन केलें ना तें बी जाता तितकें बेगीन करचें. आनी विलिंगली येवन जर केलें ना आनी जर फाल्यां सकाळीं पुलीस येवन थंयसर जर व्हेरीफाय करून जर टॅनंट आसा म्हणून कळ्ळो जाल्यार फायन मारपाक सुरवात जातली. म्हणून म्हणटा, फुडले सुद्दां एक 4-5 दिसांक स्वताहून येवन केलें कांय हरकत ना. Police will cooperate, police will support. चुकीचो थोडे जाण जे आहा पयलीं 200 रुपया फॉर्माक घेता आनी कितें घेता, हें लोकांच्या तकलेन बेश्टेच घालपाक लागलेलें आसा. कोणूच खंयसरूच कसलेच पयशे घेयना. आपल्या घरान जर रुमाक रावता आसत जाल्यार ते येवन रजिस्टर्ड करचे आनी तेंच्यांनी तेजो आयडी प्रूफ दिवचो. हें फक्त गोंयकारांच्या हिता खातीर, ज्याच्या घरान आमी मनीस दवरता त्याच्याय हिता खातीर. आमी पळयलें, आयज पर्यंत जाका आमी भाड्याक दवरता तोच आपल्या घरांतली चोरी करून गेल्लो आसा. वेगवेगळे इन्सिडंट्स हे जे आहा, पयलीं मर्डर पासून ते बाकीचे सगळे रेप पर्यंत, हे सगळे इन्सिडंट्स सुद्दां अशा काही लोकांच्या खातीर जाता. पण काही लोकांच्या खातीर जाता आसतना आमी प्रिकॉशन घेवप गरजेचें आसता. ती प्रिकॉशन घेतलें आसत जाल्यार टॅनंट व्हेरिफिकेशन बिलाक धरून म्हाका दिसता सगळ्या जाणांनी कोणी उरला तेंच्यांनी स्वताहून कॉपरेट करचें. अदरवायज पुलीस घरा वचून करीत जाल्यार फायन मारपाक सुरवात जातली आनी बाकीच्यो इन्क्वायरी सुरू जातली.